खासदारांच्या धरण्याक बीजेपीचे आजी माजी मंत्री आमदारूय पावले। काय मुखेल कार्यकर्ते धरण्याक बसले। प्रत्येक दिसा लोकसभेचे सभापती माननीय सुमित्राताई महाजन, राज्यसभेचे चेअरमॅन माननीय उपराष्ट्रपती व्यंकय्याजी नायडू हे सगळ्यांक प्रत्येक दिसा आव्हान तांकां करताले की सरकार पक्ष जो आसा तो खंयच्याय विशयाचेर चर्चा करपाक तयार आसा। आणि त्यामुळे आमच्या नेत्यांनी सुद्धा, आमच्या हावजाचे लिडर जे आहात तांणी सुद्धा सगळ्यांकडे हात जोडून विनंती केली की तुम्ही बसात, आम्ही चर्चा सुरू करूया। आम्ही खंयचेय चर्चे हें अशें संपूर्ण देशांनी न्ही संपूर्ण जगान पळयल्लें आसा। त्यामुळे खोटे उलयतल्याक कोण आडयतलो? हांव जो कोणें बंद हें केल्लें आसा, चोरांच्यो उल्ट्यो बॉम्ब म्हणटात ती हांणीच केल्ली आसा। आणि त्यामुळे इतले धडधडीत खोटें उलोवप, कारण खोटें उलोवप हें काँग्रेसची संवयच आसा। आणि हें प्रत्यक्ष लोकांनी ह्या लोकसभेक किंवा राज्यसभेचे तेन्नाचेर पळयल्लें आसा। आणि त्यामुळे कोणें काम आडयलां, कोण कशी मस्ती ह्या लोकशाहीच्या मंदिरांत कशा पद्दतीचें वर्तन ह्या लोकांनी केलां हें जनतेन पळयल्लें आसा। जनतेन सांगपाची गरज। आणि ह्या देशा भितर 50 वर्सांच्या वयर काँग्रेस पार्टीन सरकार चलयलो आणि ह्या देशातली लोकशाही आम्ही राखून दवरली हे काँग्रेस पार्टीची सांगता। ह्या काँग्रेस पार्टीचो फाटल्या 23 दिसा भितरलो लोकसभे भितरलो आणि राज्यसभे भितरलो जो व्यवहार आसा, ह्या व्यवहाराची निंदा करपा खातीर आमचो पगार आसूं किंवा त्या दिसाचो मेळपाचो भत्ता आसूं, अशें सगळे NDAचे खासदार आसा तेंच्यांनी आमी बरोवन दिलें की आमी पगार घेवचे ना, आमचो पगार हो सरकाराक परत दिवचो। महिला काँग्रेस आणि प्रदेश काँग्रेसीची बीजेपीच्या धरण्याक ही जाप। श्रीपाद म्हणटात तो MP नॉर्थ गोंयचो इलेक्ट जायत आसा। हें भाऊ तो सादो मनीस आं, पूण लेट मी टेल यू स्ट्रेट that simplicity is not the virtue of politics. Politics work talks. लोकां खातीर कितें केलां तें. My straight question is for the South Goa MP Naren Savaikar. People of South Goa are feeling cheated, Savaikar, because they voted for you. There were so many minorities who reposed their faith in you and they have realized what a blunder they have done voting for you. चांद कसो येता ईदाक तसो हो केन्नाय तरी येता सावथान, खंयचे एम्ब्युलन्स वा कितें कार्यक्रमाक फक्त दिवली लावपाक, नाल्यार हाजेर कांयच ना। बाबा आमकां मातशें सांग रे, तुवें कितें दिवे लायल्यात ते, आनी तुमी आयज उपोशणाक बसल्यात। सगळी पाड घातली पार्लमेंट, बंद पडले पार्लमेंट BJPक लागून, आनी घालतात आमच्या नांवार बोबो। पार्लमेंट चलोवपाक कळना, पार्लमेंट चलोवपाक जायना आनी देशभर आंदोलन आतां करपाक करतात। स्ट्रायक खंय, हंगर स्ट्रायक कसलो खबर ना। मोदी पार्लमेंट फेस करूं शकना। तो बरें भाशण दिवंक शकता सभेत, पब्लीक मिटिंगेक, पण पार्लमेंटाक उलोवप पळय आसा तें विरोधी पक्षांच्या लिडरांनी जी वक्तव्यां करतात ताका उत्तर दिवप पॉयंट बाय पॉयंट, हें मोदीक जमना। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट।